आज आम्ही असा भूमिकानगर बायपास रोड. सो आमच्या एक सायडीकूच काकीन एक बऱ्यातलो बरो एक गाडो घातला आणि ती हांगा चाव तसो काय कितें घेता तुमी हांगा? आमी हांगा सामोसा मिरची सामोसा, वडा पाव, मिरची, आमलेट पाव, रस आमलेट सगळें मेळटा. च्या. आणि एक सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां खबर आमी पावसा दिसांनी सोदता गाडये बी सोदपाची गरज ना, कित्याक रस्तो सायडीकूच आसा तिजो. तुमी एक सायडीन जर बायपासान वयता फोंड्याच्या मदींच आसा ते सायडीक घेवन भितर लागीं रस्तो सायडीकूच आसा. दुसरें म्हटल्यार तिचे कडेन एक म्हटल्यार बेस्ट म्हटल्यार एक तिची चटणी करता पळय ती खूब बरी लागता. कित्याक हांवें लास्ट टायम आमी बी येयल्ले पयलींच फावट हांव तेन्ना हांवें चटणी खाल्लेली तिजें एकदम बेस्ट जाल्यार टेस्ट. तशें ती वडा एकदम बेस्ट करता. आनी दुसरें म्हटल्यार ती हांगा सांजचे कितें ओपन करता? 4 ते 10. आणि एक टायमींग बेस्ट आसा तिजो. जर तुमी MRFाचेर सुट्टा 4 सुट्टा तशें नेस्ले कंपनी सुट्टा अशें वयता ते सायडीनसून. सो ती 4 ओपन करता आनी लास्ट ती 10 मेरेन चालू आसता तिजें. आनी दुसरें म्हटल्यार काय की आनी कसली ऑर्डर बी घेता खंय न्हू? हय, सामोसाची बी ऑर्डर घेता. सामोसा, वडा पाव. आनी जर तुमी कोणा ह्या दिसांनी श्रावण म्हयन्यान देवळांनी कितें फंक्शन आसता तशेंच घरांनी कितें आसता तर तुमी सामोसा बी आमी शॉपांनी हाडटा दुसऱ्याच्या ते काकीच हांगा करता. तुमी तिका मुद्दम सपोर्ट करा, कित्याक तर तुमी येवन हांगा तिका गिरायक घातलें एक बरें जातलें. आनी तिचे भायरूच बोर्ड मारला टेक अ ब्रेक म्हणून. सो टेक अ ब्रेकूच घेवपाचो. हांगा येयात तुमी ब्रेक घेया आनी मुद्दम तिच्या हॉटेलार येया. हॉटेलूच कशें आसा बारा गाडी आनी बसपाक सिटींग आसा तिचे बरी. सो पळोवपाक दाखयतले आमच्या व्हिडिओचेर आमी. आनी काकी एक बरें आहा ती उलोवपाकूय बरी आनी खुबदां येयला तिचे कडेन आनी सांगता बरें हांगा लोकांकूय बीन. सो तुमी बी येया, तुमी एक्सपिरियन्स घेया. आनी बंद केन्ना तुमी आसता? बंद केन्ना आसा शॉप? शॉप बंद अशें केन्नाय मदीं. हां, एक बरें आसा कंटिन्युअस विकांतले 7 दीस चालू मेळटलें तुमकां हें. सो मुद्दम तुमी येयात. आनी आतां तुमी पळोवपाक शकता आमी काकीन आतां वडा पाव घातलेलो आनी आतांय खाता आनी तुमी येया खावपाक. आनी एकदम टेस्ट एकदम काकीचो बरो आसा. सो तुमी तुमच्या फ्रेंड्सांक फॅमिलीक मुद्दम एक दीस सुटयेन भोंवच्या बरो आसा एक खूब पयस हॉटेलार हांगा तेणी खाया एक वडा पाव बीन. सो तेणी करून तिका बी कितें हेल्प जातलो तुमचे कडल्यान. देव बरें करूं.